Nusi Wakad Hello Totor, brought to you by Wakad Hospitals, enhancing quality of life. नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हेलो दोतोर ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयची आमची कार्यावळी खऱ्या अर्थान खाशेली आसा, कित्याक तर आमचे बरोबर आसात वाडट्या वया वयल्या भुरग्यांचे प्रश्न कशे हाताळप हाचे मार्गदर्शन करपी डॉक्टर सुषमा किर्तने. डॉक्टर सुषमा किर्तनेन MBBSचे शिक्षण गोवा मेडिकल कॉलेज मुंबई युनिव्हर्सिटींतल्यान घेतलें. फुडें तांणी DCH, MD इन पिडियाट्रिक्स, DNB एंड डिप्लोमा इन एडोलसन्स पिडियाट्रिक्सच्यो पदव्यो मेळयल्यो. दोतोरान मेडिकल क्षेत्रांत ज्युनियर रेजिडेंट, सिनियर रेजिडेंट, मेडिकल ऑफिसर आनी रजिस्ट्रार म्हणून काम केलां आनी सध्या दोतोर कन्सल्टंट पिडियाट्रिक्स म्हणून पणजेन प्रॅक्टीस करतात. डॉक्टर नमस्कार. नमस्कार. खरें म्हणजे पेडियाट्रिशियन म्हणजे ल्हान भुरग्यांचे तज्ञ दोतोर तशे म्हणजे खूब आसात किंवा खूब तरेचे डॉक्टर उपलब्धय आसात, पण एक वेगळो विशय म्हणजे तशें पळोवपाक गेल्यार मातशे एक म्हत्वाचो विशय आनी तितको कॉमन विशय न्हय तो म्हणजे वाडट्या वयावयल्या भुरग्यांचे प्रश्न. आणि हे जेन्ना आमी प्रश्न म्हणटा तातूंत वेगवेगळे प्रश्न येतात. म्हणजे तांचे शारिरीक व्यथा आसतात, मानसीक व्यथा आसतात, सायकोलॉजिकल चेंजीस, फिजिओलॉजिकल चेंजीस, आणि ह्या सगळ्यांच्या मदीं तातूंत आनीक थोडीशी दुयेंसाय बी आसतात आणि विच आर व्हेरी कॉमन. आणि जेन्ना आमी म्हणटा की एडोलसंट हेल्थ किंवा वाडट्या वयल्या भुरग्यांचे प्रश्न, तेन्ना सगळ्यात पयलीं लेट अस डिफायन वॉट यू मीन बाय हे वाडट्या वयल्या भुरग्यांचे जो एज ग्रुप आसा तो तुमी खंयचो प्रिफर करता आणि वॉट आर द कॉमन प्रॉब्लेम्स दीस पीपल हॅव. वाडट्या वयावयली भुरगीं म्हणजे 10 ते 19 वर्सांची भुरगीं. आता एडोलसंट हो शब्द ह्या भुरग्यां खातीर वापरता. एक्चुअली एडोलसंट हो शब्द एडोलस ह्या ग्रीक वर्डावयल्यान आयला, विच मिन्स टू ग्रो अँड टू मॅच्युअर. सो ही भुरगीं 10 ते 19 वर्साच्या वयाची आसता. अप टील 20 इयर्स आमी कन्सिडर करता. पयलीं 10 ते 13 वर्सां ताका अर्ली एडोलसंट म्हणटा. दुसरे 14 ते 16 वर्सां मिड एडोलसंट म्हणटा आणि 17 ते 19 ते 20 वर्सां लेट एडोलसंट म्हणटा. आता ह्या 3 ग्रुपांची वेगळी वेगळी प्रॉब्लेम आसता. पयले 10 ते 13 वर्सांची भुरगीं तांकां फिजिकल मॅच्युरिटी, हायट वेट ग्रोथ जाता, तांकां चलयांक पाळी सुरू जाता, चल्यांकूय फिजिकल ग्रोथ आसता. तशेंच देर आर लॉट्स ऑफ सेकंडरी सेक्शुअल कॅरेक्टर डेवलप जाता. म्हणजे आंगार केस येवप, ऑल दीस थिंग, पिंपल्स येवप, आणि खूब आंगान स्वेट ग्लँड्स वाडटा, ते खातीर स्वेटींग जाता, वास येवप स्वेटाक, आणि ऑल दीस थिंग्स, आणि चेंज ऑफ वॉयस चल्यांक जावप, हे खुबशे चेंजीस जाता. सेकंड 14 ते 16 वर्साची भुरगीं आणि ह्या पयल्या 10 ते 13 वर्साच्या भुरग्यांक खूब प्रॉब्लेम आसता. म्हणजे ती भुरगीं हॉर्मोनल चेंजीस जाल्या कारणान खूब फाटीं अशी रिबेलियस कशी जाता. ते ऑल द टायम ऑन आर्ग्युमेंट्स. ल्हान आसतना जो भुरगो आवय बाबाच्या सांगणेन आसतालो, सांगता तें आयकतालो तसो आयकना, तो परतून परतून ताचे कडेन आर्ग्यू करता. दे स्टार्ट आस्किंग वाय, हें कित्याक करूंक जाय हांवें. सो डिफाय, दे वॉन्ट टू इस्टाब्लीश देर आयडेंटिटी, आपूण एक इंडिविज्युअल हें इस्टाब्लीश करपाक. आनी खुबदां क्लॅशीस जाता, कित्याक पेरंट्स वॉन्ट टू चायल्ड टू बिहेव लायक अ चायल्ड, आनी तांकां दिसता वो आपल्या हाता भायर गेलो, आनी ते start arguing, they start nagging the child, and there are lots of problems in the first age group, 10 to 13. 14 ते 16 भुरग्यांक कितें जाता, बॉडी इमेज कन्सेप्ट येता. चलयांक दिसता आपूण ऐश्वर्या राय भशेन दिसूंक जाय, चल्यांक दिसता आपूण ऋतिक रोशना भशेन दिसूंक जाय. सो ऑल दीस थिंग्स, देर इज सम, एक्चुअली इट इज रिटन इन द बुक्स, ऋतिक रोशन सिंड्रोम अँड ऐश्वर्या राय सिंड्रोम अशें म्हणून. आनी ही भुरगीं त्या खातीर ते परतून परतून हारच्यान पळोवप, किंवा तांकां पिंपल आयले, ओ माय गॉड म्हाका आतां तोंडार मार्क उरतलो, दे वील स्क्वीज द पिंपल अँड कॉज मोर प्रॉब्लेम. ऑर आपले हेअर बरे आसा, आपूण सुंदर दिसता, विल आय बी अट्रॅक्टिव्ह टू द ऑपोजीट सेक्स, हे सगळे प्रॉब्लेम ते बॉडी इमेज कन्सेप्ट. ताज्या नंतर 17 ते 19 वर्सां ते 20 वर्सां भुरगीं खूब सेटल जाता, कित्याक ती 12वेक पावता. दे आर फोकसिंग ऑन देर गोल्स, दे नो दे आर नाव हॅविंग व्हेरी दिस थिंग एब्स्ट्रॅक्ट थिंकींग. तांकां बरे भशेन सारके विचार करूंक शकता, आपलो फ्युचर कितें, आपलो करियर कितें, आपूण कितें करतलो. इवन इफ दे आर इन टू सम रिलेशनशीप विथ अ पर्सन ऑफ द ऑपोजीट सेक्स, दे वॉन्ट टू गो स्टेडी. इवन दे लूक एट दॅट पर्सन वेदर दे वील सेटल विथ हिम लेटर ऑन इन लायफ. अशे तरेन इट इज अ स्टेज ऑफ मॅच्युरिटी. सो हो जो म्हणजे आमी जर फर्स्ट जर तुम्ही म्हणलं की 10 to 13 इयर्स हो जो काळ आसता तो टोटल पॅराडॉक्स असो म्हणून येता. 10 to 13 डॉक्टर राव तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पेरंट्स सामके रडपाक पावता थोडे, कित्याक भुरगीं सामकी इतली हें आसता की रिबेल आसता. आनी एस्पेशली कितें जाता जाणा, ह्या एज ग्रुपान भुरगीं जेन्ना ते तांचे डान्सिंग हॉर्मोन्स, भुरग्यांचे हॉर्मोन्स हाय, आनी पेरंट्स ऑफ दीस चिल्ड्रन आर इन द मिडल एज ग्रुप, तांचे हॉर्मोन्स लो. सो तांकां नाका शिवड. आनी एस्पेशली प्रॉब्लेम येवंक लागता केन्ना तुका भुरगीं आसा आनी एल्डरली तांचे पेरंट्स आसा. सो पेरंट्स आर सँडवीच बिटवीन
between these two generations. One is terrible with the high hormones, and one is old people who are all the time demanding attention, their health problems. And parents are also building their own profession. They are at the peak of their profession, so they have to work hard to establish their identity. So it is a total mess. Parents are going through real difficult time. डॉक्टर आमकां सामको एक प्रश्न आयलो आसा. हॅलो. नमस्कार डॉक्टर. नमस्कार. दोन प्रश्न आहेत. दोन्ही विचारा. दोन बाळ जी 2 वर्षाच्या आतमधली असतात त्यांनी किती झोपलं पाहिजे, कारण आता होतंय काय जनरली ती बाळ आपल्याला पाहिजे तेव्हा झोपतात आणि आई वडिलांची तक्रार असते की आमची मुलं झोपत नाही. सुभाष साहेब बोलतात का? आणि दुसरा एक मिनिट सुभाष साहेब, नेहमी तुम्ही अभ्यास करून प्रश्न विचारता म्हणून जरा सांगतो. आजचा फ्रॉम टीव्ही. हो कळलं मला तुमच्या आवाजावरून. जरा एक मिनिट ऐकून घ्या. आजचा विषय मी स्पेशली ठेवलाय म्हणजे किशोर वयातील मुलांचे प्रश्न, आणि तुम्ही अभ्यास करून प्रश्न विचारणार याची मला खात्री आहे. तुम्ही ह्या रिलेटेड जर सुरुवात केली तर बरं वाटेल, कारण त्यामुळे बाकीच्या लोकांनाही मेसेज जाईल, कारण लोकांना कळेल की नक्की कोणत्या प्रकारचे प्रश्न आज आम्ही घेणार आहोत. सो डेफिनेटली अशी परिस्थिती व्हायला की आजची मुलं जी आहेत ती तापट किंवा हट्टी व्हायला लागलेली आहे. मला जे पाहिजे ते पाहिजेच. म्हणजे हा एक रोग असू शकतो किंवा टेंडन्सी का, नेमकी याच्या मागची कारण काय आणि मॅनेजमेंट काय विचार करायचा. ऍब्सोल्युटली एकदम मस्त प्रश्न आहे. हो सुभाष भाऊंचा प्रश्न आशिल्लो. म्हाका दिसता सगळे पळोवपी जे आसात आमचे कार्यावळ त्यांच्या मनान खंय ना खंय तरी हो प्रश्न खंय ना मातसो तरी डोकावताच. सो म्हाका दिसता लेट्स एड्रेस दिस इश्यू. भुरगीं अलीकडे खूप हट्टीपणा करतात आणि तापटपणा करतात हे मान्य आसा. खूपदां कितें जाता ल्हानपणांतल्यान भुरग्यांक खूपदां घरांतलें वातावरण इम्पॉर्टंट आसता, की ल्हानपणान पेरंट्स जे आसता ते खूब अंडरस्टँडींग आसत किंवा ते रोल मॉडेल आसत, बरें करून घरान कसलोच वाद विवाद ना काय ना तें सगळें भुरगीं पळयता. सदांच आवय बापाचें कितें जाल्यार कितें प्रॉब्लेम आसता तें बी ल्हानपणांतल्यान ती पळोवन आयलीं. ही भुरगीं जेन्ना तारुण्यान पदार्पण करतात तेन्ना ऑटोमॅटिकली विथ दोज हॉर्मोनल चेंजीस तांचे स्वभाव ऑलरेडी हॉर्मोन्स हाय आसता आनी तांचे भुरगीं तो एक नॅचरल थिंग त्या अर्ली टिनेजरांक तो तांचो आसताच. तातूंत तांकां मिडिया इन्फ्लुयन्स खूब, पियर इन्फ्लुयन्स खूब, म्हणजे फ्रेंड्स तांचे इन्फ्लुयन्स हें सगळें पळोवन तांचो बिहेवियर त्या प्रमाणे आसता. ह्या हट्टी बिहेवियराक नॉर्मली पेरंट्सांनी खरें म्हणचें जाल्यार अशें हें दिसचें न्ही की तें कसलो रोग न्ही तो. पयलें हांवें ऑलरेडी सांगलां की 10 ते 13 वर्सांनी भुरगीं अशींच करता आनी पेरंटांनी तें एक्सेप्ट करूंक जाय. पेरंटांनी खूबदां अंडरस्टँड जावंक जाय भुरग्यांच्या ह्या प्रॉब्लेमाक कितें आसता तें तांचें नॅचरल बिहेवियर बरे भशेन तांचे कडेन उलोवन तें बरें म्हणून आसा तांकां समजावलें जाल्यार ही भुरगीं खूबदां बरें करून रिस्पॉन्ड जाता आनी कांयच त्रास येना आनी बरी करून व्हडलीं जाता. तांकां केन्ना 10 वर्सांची ते 19 वर्सांची जाता तें कळ सुद्दां ना. खूबदां पेरंट्सांनी तें अंडरस्टँड जायना. ती सदांच कितें करता जाणा, एका वाटेन म्हणटा कितें जाणा, तूं अजून ल्हान आसा खंयच्याय कारण भुरग्याक कितें फुडें सरलो जाल्यार. दुसऱ्या वाटेन म्हणटा की ना तूं आतां व्हडलो जालो. भुरगो कन्फ्यूज की आपूण ल्हान काय व्हडलो. तो ह्या कारणां खातीर आनीक चड हट्टीपणा, आनीक चड आर्ग्युमेंट, आनी हें खरें दुयेंस न्ही, हें नॅचरल आसा. भुरग्यांक खरें म्हणचें जाल्यार आपल्या आपूण इंडिपेंडंट जावपाचें शिकोवचें, आपूण आपल्या पांयार उबें रावपाचें शिकोवचें, पेरंटाचें पयलें हें आसता. आनी तशें करत जाल्यार हें हट्टीपणा बी कांय उरना. बरोबर. म्हणजे तुम्ही एक ह्या प्रश्न सुंदर जाप दिला, पण बेसिकली एक म्हणजे इवन तुम्ही म्हणता ते आय ऑल्सो एग्री, पण एक आम्ही खूपशे फावटी पळयता की पेरंट्स सामके सोबर आसा, म्हणजे तुम्ही म्हणटा रोल मॉडेल नाही, दे आर रियली गुड. पण एक कितें आसा, ज्या जनरेशनांतल्यान ते वाडले किंवा त्या ज्या किंवा तांकां एक आपल्या पेरंट्सचो धाक आशिल्लो तसो धाक आजकाल उरूना. कारण आज आमी टीव्हीचे वेगळे प्रोग्राम्स पळयता, वेगळे एक्टिविटीज पळयता, आनी तुम्ही म्हणटा पियर प्रेशर. म्हणजे आय विल टेल यू टू बी व्हेरी ऑनेस्ट विथ यू, रिसंटली हांव एक अशें दिल्लीच्या एका ट्रेनिंगाक गेल्लो. थंय खंय तांच्या स्कुलान त्यांची म्हणजे म्हज्या ट्रेनराची जी भुरगीं स्कुलान वता त्या भुरग्यांचे खंय ग्रुप्स अशे आसात की म्हणजे मर्सडीजवाल्यांचो एक ग्रुप आसा, म्हणजे ज्यांच्या पेरंटांचे मर्सडीज आसा, ज्यांचे BMW आसा तांचो वेगळो ग्रुप आसा. सो सच टायप ऑफ एक्टिविटीज ऑल्सो वेर एक्चुअली पेरंट्स असो व्हडलोसो रोल ना. द वन हू कॅन अफोर्ड डेफिनेटली यू बाय BMW, नाल्यार तूं मारुती नाल्यार स्कूटरीन येतलो. पण भुरगेच आपोआप भितर अशे क्लब्स करतात, अशे युनियन्स करतात, आनी इनडायरेक्टली म्हणजे तुम्ही जशें उदो म्हटलें की पेरंट्सांक खरें म्हणजे एकदां अशी परिस्थिती येता म्हणजे तांकां तो बाबा म्हणजे टू बी व्हेरी फ्रँक त्या ट्रेनरान म्हणजे आपल्या चलयेक त्या स्कुलांतले काडून दुसऱ्या स्कुलाक घेतले. फॉर्च्युनेटली दीस गर्ल एक्सेप्टेड, कारण केन्ना थोडी भुरगीं ना म्हाका त्या स्कुलान वचपाचो अशें म्हणून वाटतं. सो दे वर डिस्कसिंग दीस इश्यूज. म्हणजे हाचेर तुमचें मत कितें? ना हें खरें म्हणचें जाल्यार आपल्याक अमकीच गाडी जाय, हें जाय, हें पेरंटांनी ल्हानपणा पासून भुरग्याक खरें बरे व्हॅल्यूज दिवंक जाय. पेरंटांनी दिल्ले व्हॅल्यू मोस्ट इम्पॉर्टंट. पेरंट्स थोडे कितें करता, भुरग्यांक मागता ते वस्तू दिता सामकें, आनी एस्पेशली वर्किंग पेरंट हांवें हल्ली कडेन पळयलां. ल्हानपणा पासून जे भुरगे आपूण सबंदीत नासता, तो भुरगो कॅरटेकरा कडेन आसता किंवा क्रॅशान आसता किंवा घरान कोण आसा तो ताका सांबाळटा म्हणून काडून ताका जाय जाय तीं गिफ्टां दिवप. ल्हानपणांतल्यान भुरग्याक हें कळटा. जसो जसो व्हडलो जाता ताजें एक्सपेक्टेशन वाडत रावता. आनी खुबदां भुरग्याक कळूंक जाय की फ्रस्ट्रेशन टॉलरन्स म्हणजे कितें. त्या भुरग्यान बाबा
किंवा कितें मेळना जाल्यार आपल्याक आपूण कसो फेस करतलो हे पॅरंट आतां शिकयच ना. म्हणजे बेजिकली आमी पळयला अदर डे एक पॅरंट म्हजे कडेन आयले भुरग्याक घेवन 13 वर्साचे भुरगे म्हणू लागले की बाबा भुरगे सबंद वे मोबायलार व्हॉट्सएप आनी फेसबूक आनी हेंच करीत आसा इंटरनेट. हांव म्हणटा ताजे कडेन 2 मोबायल आसा कितें करपाचें कशें करून सांग आतां कितें करप तें. हांव म्हणलें भुरग्या कडेन 13 वर्साचे 2 मोबायल कशे ना म्हणल्यार आपल्याक एक आपलो ताणें घेतलो आपल्याक नवो दिल्लो तो भुरग्याक आवडलो म्हणून घेतलो आनी एक ताका दिल्लो आनी ते आमकां इंटरनेट चार्ज कर म्हणटा हें कर म्हणटा. पण हे सगळे फॅसिलिटी भुरग्याक पयलीं पळोवंक जाय. फोनाच्या भुरग्या कडेन कितें काम. आतां तुमी भुरग्याक फोन दिता की ट्युशन सोंपल्यार आपल्याक फोन कर स्कूल सोंपल्यार आपल्याक फोन कर अंडरस्टँड. बट दीस इज नॉट इम्पॉर्टंट की ऑल द टायम भुरग्याक ते काडून ते असल्यो वस्तू दिवं. ल्हानपणांतल्यान जर ताका सगळें मेळत आयलें ताजें आज तुवें घेतल्या ओपेल कोर्सा फाल्यां मर्सिडीज बेंच ताजे फुडलें कितें आता तो भुरगो मागत रावतलो. भुरग्याक सगळें जर तुवें घेवन दिलें ताज्या आयुश्यान गोलूच उरलो ना. बरोबर. सो वी हॅव टू ऑल्सो म्हणजे एकदम इनफॅक्ट एक ट्रेन कोण लेट द चायल्ड रियलायज हाव द हंगर इज. म्हणजे खूप फुडें आमी अशें भुरग्यांक इतकी फीड करत होतो की ताका भूक लागप म्हणजे कितें तेच कळना. कारण भूक लागच्या पयलींच आमी ते भरत रावता. सो अशा पळय ही मानसीक म्हणा किंवा शारिरीक म्हणा किंवा शरीराचे हे वेगळे तरेचे कन्सेप्ट आसा. डॉक्टर म्हाका एक प्रश्न आयलो आसा तो घेवया. हॅलो. हॅलो. प्रश्न असो आसा विचारा. भुरगीं जेन्ना आसता पळय तेन्ना ते उरफाटी बीन बरयतात हँडरायटींग म्हणजे के वेगळी काडटा बी वेगळी काडटा अशें काडटा आनी तांच्या हातूंत 4-5 भुरग्यां भितर मिक्स जाले की ते एकामेकाक धुकलतात ती भुरगीं स्पेशली. हो प्रॉब्लेम कितें आसूं शकता मातसो मातशें हायलायट करूं शकता. नाही परते काडटा इतके पर्यंत कळ्ळें म्हाका. पण कोण धुकलता म्हणल्यार कळूना म्हाका. म्हणजे भुरग्यांच्या हातूंत ते बिहेवियर चेंजीस जाता आनी ते एकामेकांक ते धुकलतात. म्हणजे त्यांचा हातीक कितें तरी काही हे आसता प्रेशर आसता ते प्रमाणे ती हे करतात बिहेवियर तेंचो चेंज जाता ह्या त्या भुरग्यांचो. आनी ती 4 भुरगीं जशी एक जाली खेळटा ती मागीर कितें करता एकामेकाक धुकलता किंवा एग्रेसिव्हनेस दाखयता. अच्छा बरें. म्हाका सांग तुमी ज्या ग्रुपा विशीं उलयता ज्या भुरग्यांचे त्या भुरग्यांची एज ग्रुप कितें आसा. एज ग्रुप आसा एक 8 वर्सां. 8 वर्सां. बेसिकली आमी टॉपिक दवरिल्लो एडल्ट हय. पण एनिवे विल जस्ट कायंड ऑफ एक टेंजेन्शियल लेट्स टच दिस. या ओके. आता तुम्ही विचारलेल्या प्रश्नाचे उत्तर म्हणजे 8 वर्साचे भुरगे जर लेटरां उलटी बरयता आनी ताका एक बीच्या जाग्यार डी बरयता अशें जर कितें आसत त्या भुरग्यांक फर्स्ट सस्पेक्ट इज लर्निंग डिसेबिलिटी. लर्निंग डिसेबिलिटी म्हणून भुरग्यांक आसता तातूंत डिसलेक्सिया डिसकॅल्कुलिया डिसग्राफिया 3 कंडिशन आसतात. पिक्चर आले तारे जमीन पर तशें द सेम थिंग ते भुरगो आशिल्लो तो आनीक अशेंच ते हे कंडिशन आसा. आनी जर हे अशें जर चल्लें त्या भुरग्याक स्पेशल इवॅल्युएशन लागता ताका वचून पळोवंक जाय ताजे डेव्हलपमेंटल कोशंट इंटेलिजंट कोशंट सगळे ताजे फूल हिस्ट्री घेवन ताजे फूल ते टेस्ट आसता करपाचे ते करचे पडटा. नाजाल्यार ह्या भुरग्याक फुडें प्रॉब्लेम जावंक शकता. थोड्या भुरग्यांक कितें आसता तुवें प्रश्न विचारलो जाल्यार ताका आन्सर बरोवपाक येना ते उलटी लेटरां बरयता आनी ताका जमनान सगळें रॉंग पडटा. ती भुरगीं तुका फूल प्रश्नाचें उत्तर ओवरऑल विचारल्यार सांगता. अशा भुरग्यांक टिचरी मागीर क्लासीन तांचे ओवरऑलूच हाणें आन्सर इवॅल्युएशन करून तांकां मार्क दिता. म्हणजे हें स्पेशल इवॅल्युएशन ह्या भुरग्यांक लागता तें मनान दवरून दोतोरा कडेन व्हरून दाखोवन फूल इवॅल्युएशन करचें. दुसरी गोश्ट म्हणजे एग्रेसिव्ह बिहेवियर. आतां स्कुलान भुरगीं खुबदां धुकळप मारप हें जें इन्फ्लुयन्स 8 वर्सांच्या भुरग्यांचें आसा खुबदां अशें पळयलां डॉक्टर राव की हांवें पळयलां की भुरगीं दिसभर कार्टून्स पळयता. खुबश्या कार्टुनांनी धुकळप वोडप मारामारी आनी आतां पयर एक दीस कोणें तरी सांगलें छोटा भीम पळोवन भुरग्यान आपल्या खंय पेरंट्साक आवयक म्हणलें आय वील टीच यू अ लेसन म्हणून. ते आवय सामकी इतली अपसेट जाली की आपूण आतां सामको कार्टून आनी चॅनलूच बंद करून टीव्हीच बंद करतली इतल्या पर्यंत तिणें हाडलें. बिकॉज हें सगळें पळोवन भुरगीं परतून हें सगळें आपूण हें करूंक शकता करूंक सोदता. तशेंच एक म्हजे फ्रेंड अमेरिकेक साकून आयिल्लें ते छोटा भीम काय कितें ती ताजे भयणीची भुरगीं पळयता म्हणून ताजें भुरगें पळोवंक लागलें. 8 दिसांनी हें भुरगें वेल बिहेव्ड आशिल्लें तें सडनली टेबलार चडटा उडक्यो मारता खोणाचेर पांय उचलता हें सगळें पळोवन आवय शॉक जाली. तिणें बसून ते प्रोग्राम पळयलो आनी तेन्ना तिका कळ्ळें की हें सगळें प्रोग्रामान आसा तें भुरगें शिकलां 8 दिसां भितर शिकलें आनी सारकें ट्रेन जालें. सो ती म्हाका विचारपाक लागली हे प्रोग्राम तुमी हांगा इंडियान भुरग्यांक पळोवपाक कित्याक दिता. सो चडशा वेळार भुरगीं एक्चुली टीव्ही बिवी यूज्ड एज अ काउच हें कितें बेबी सिटर तो एक ऑन आसा म्हणून भुरगीं समोर बसून कंटिन्युअस टीव्ही पळयता. हें पेरंटांनी पयलीं पळोवंक जाय की भुरगो खंयचो प्रोग्राम पळयता. एज्युकेशनल प्रोग्राम किंवा ताका भुरग्याक तुजे आपले जे डॉक्युमेंटरी कितें आसता तो नाल्यार एनिमल प्लॅनेट हे प्रोग्राम पळोवपाक चड हें करूंक जाय. आनी कंटिन्युअस टीव्ही भुरग्यांक न्ही. एक्चुली अमेरिकन अकॅडमी पिडियाट्रिक्स कितें म्हणटा भुरग्यांक स्कूल आसतना 1 वर प्रोग्राम आनी भुरग्यांक स्कूल नासतना 2 वरां इज द मॅक्झिमम टायम भुरग्यांनी प्रोग्राम पळोवपाचो. व्हेरी गुड. दीस इज अ व्हेरी गुड मेसेज. म्हाका दिसता सगळे जे आमचे पळोवपी आसता तेंचे लक्षांत घेवचें की जेन्ना भुरग्यांक स्कूल नासता तेन्ना 1-2 वरां आनी स्कूल आसता तेन्ना 1 वरां एंटरटेनमेंट म्हणा किंवा थोडें रिलॅक्सेशन म्हणा किंवा फॉर चेंज ते सुद्दां म्हाका दिसता भुरगे खंयचे प्रोग्राम पळयता ते